सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुमका सोमिया. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर स वळ 19 तावन 26 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 6 verses 19 to 24. सरकार पुंजोवची दिरवी. संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय नाकात. हांगा कला म्हणटा आनी कीट खाता आनी सोर खान नागाल नगयतात. पूण दिरवी पुंजया सरकार तें कला मांडाना, खीड खायना आनी सोर खान नागाल नगयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जाते जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलेलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोख कसो कितलो भिरांकूळ जायना. हे कोणाकच दोग धन्याची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. 7 जाणां जावन देवाची सेवा करूंक साखरी करूंक आयिल्ल्या म्हणजे मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, थोड्या हप्त्या पयलें बाबा एंड्रून म्हाका एक पेपरार आयिल्लो संदेश धाडलो. गोंयांत जाल्लें घडीत भुरगीं परगांवांत आसलीं, आवय बापूय गोंयांत आसलीं. भुरग्यांचें शिकाप जावन परगांवांत ती वावरकर नासतना आवय बापूय हांगाच गोंयांत उरिल्लीं. आनी आवय बापायचें मरण जाल्ल्या नंतर 12 वर्सां उपरांत ह्याच वर्सा ती गांवाक आयिल्लीं. आनी आवय बापायची डेथ सर्टिफिकेट पळोवन कितें तांच्या नांवार कितें आसा तें म्हणलें सोदून काडूंक पळयतना आवय बापायनी बँकांत लॉकरांत थोडी डॉक्युमेंट्स मात्र न्ही भांगार शिंगार आनी कितें गरजेचें दवरलें आसलें. ती बँकाची लॉकराची की घेवन डॉक्युमेंट्स काडूंक वता आसतना तांकां पळोवंक मेळिल्ली संगत केवळ डॉक्युमेंट्स मात्र न्ही, भांगार मात्र न्ही, पयशांची आट्टी तें आसली खंय. आनी जाणांगे कितले पयशे आसले म्हणून तें पेपरार दिलें. 3 करोड 1000 रुपयाचे नोट आनी 500 रुपयांचे नोट. आनी 2012 इसव्यान तांणी लोकांनी दवरले. 12 वर्सां उपरांत भुरगीं गेलीं आनी 12 वर्सां उपरांत तांणी लोकार उक्तें करतना तांकां हें सकट पळोवंक मेळ्ळें. वय तांकां ती दस्तावेजां म्हणटा डॉक्युमेंट्स ताका मेळ्ळीं वय, भंगारी तांकां मेळ्ळे वय, पूण कॅशा रुपार आसले 3 करोड रुपया मात्र केवल ब्लँक पेपर जाल्ले. कित्याक म्हणलें तुमकां कळीत आसा 2016 इसव्यांत आमच्या गव्हर्मेंटान मॉनिटायझेशन केल्ल्या वेळार पयलींच्या पयशांक कांयच मोल ना जालें आनी नव्यान तांणी नोट छापले आनी त्या नव्या नोटांक मात्र आज मोल आसा. हें जाल्लें घडीत गोंयांतल्या म्हापसा म्हणल्या गांवांत. कितें समजलें तुमकां? कितें समजलें तुमकां? देवाचें उतर कितलें सत म्हणलें आज तुका आनी म्हाका कळटलें. देखून तूं देवाचें उतर गुंडायन आमी आयकून समजून घेवया. आमी कितें पुंजोवंक नसो आनी कितें पुंजयचें म्हणलें
आज देवाचें उतरच आमकां सारकें दाखोवन दितलें एक माते शुभ वर्तमान वर्सो वळी 19 तावन वयर कितें बरयलां मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 19 तावन सर्गार पुंजावचें दिरवें सरगार पुंजोवची दिरवी कितें म्हणल्यार जाणा जाया जेजू सांगता आपल्याशें सांग सरगार पुंजोवची दिरवी कितें म्हणून सरगार दिरवी पुंजयचें जाल्यार कितें करीचें संवसारांत तुमकां दिरवें पुंजय नाकात संवसारांत दिरवी पुंजय नाकात सरगार तुमकां दिरवी पुंजयल्ली म्हणाचें जाल्यार संवसारांत तुमी दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा कीड कीड खाता आनी सोर कान्ना घालून नागयतात हें सत भांबयन हाच्या पयलें तुमकां दाखलो दिला हांवें आनी एका बँक लॉकरांत 12 वर्सां उपरांत पुराय डॉक्युमेंट्सांनी काडूंक वताना पुराय कितें जाल्लें वाळय केल्ली पोर म्हाका एकल्यान कशी वाळय गेली भितर नोट दवरतना ते एका वाळये थंय एक आवय आनी बापूय आसली जाल्यार एक पील काडूंक मागीर तांकां बरो जागो मेळ्ळो मात्रीन हनीमून करूंक तांकां बरें गुपचूप लॉकार मेळ्ळें कोणाक वाळयच्या गो बायलांक आनी माने लोकार उक्तें करता तांकां मेळ्ळेली काली दळू पिठो कितलें सत पळया तें कीड खाता कला म्हणटा आतां तुमचें भांगर लोकारांत दवरलें भांगर तुमी जळजळटा पडजळटा आमी चिंतात गे कितें रुपयान दवरलां भांगर दवरलां पितोळ्याचे खंयचे वस्तू दवरल्या तांब्याच्यो वस्तू दवरल्या त्यो पडजळटात गे कितें जाता दीस वेताना ताका काळबण म्हणटा काळो खूब जाता ओ काळो कोण दवरला देखून ते उसवाड पडना देखून ताका काळबण म्हणटा ओ डोनाल्डोची जन्माय जावी देखून तुका काळो कान दवर नाका तुका काळबण म्हणूंक आसा केन्ना उजवाडान दवर परजळूंक आसाय कितलें सत पळया देवाचे उतार एकच कीड खाता पेपर जाल्यार कीड खाता आनी कितें भांगर जाल्यार रुपयान जाल्यार कलम म्हणटा मातृणी मागीर घरा आसय आतां थंय दवरल्यार गो नाका घरा दवरता थोडे न्ही कितें करतात चड जाल्यात काम ना शिकल्यांक काम ना पोर सांगलें न्ही एकलो इंजिनियर जाला एकटो डॉक्टर जाला आनी एकलो कांय शिकनासतना घरा आसा जावी येता दोगां बरें शिकयलां हाका बेप्पाक घरा दवरला ताजे वरेन घर चलता कित्याक आवयक बापायक इंजिनियराक आनी डाक्टराक वो शिकनातलो सोर न्हू हाण्ण पोसता आनी हांगा देवचे उतर कितें म्हणटा सोर कान्ना घालतात देखून हांवें जायते फावट सांगलां न्ही आमच्या घरा आतांय जाल्यार भाव आसा बनू आसा थंय हांव चिंतेन आमच्या घराक लॉक आसा म्हणून आमी 8 जाणां भुरगीं आवय बापूय शेजारचीं केदाळ येतलीं आनी दुसरीं तर आमच्या जालांतल्यान येतलीं केन्नाय आमच्या घरांत आमच्या बागलाक जावं दी खंयच्या कुडाक जावं भीक घाल्लें ना कित्याक ओरिजील आमकां चुकून ओरिजील दुसरें कांय व्हरूंक आमकां सरकी घालूंक मुस्तायकी ना कांय सारकी जेवंक ना खंय घाल्ले आमच्या गळ्यांत नाडे आनी पेंगटाकी नाडे कोणी चेनी गेल्यात घेता दळा आनी घाल्यार मागीर पळय व्हडल्या पेस्ताच्या हातूं सांतेन मेळटल्यो स्टिलाच्यो चेनी आनी घालतल्या केदोळ पर्यंत त्या गोठ्यांत त्या शानांत त्या हातूं धुळीन पडटना एका म्हयन्या भितर त्यो जातल्यो काळ्यो जाल्यार आमकां आशा नातल्ली मातृणी पोरपोर आमी उलयतना उडासा थागी नातलो आतांची पळयतना परिस्थिती पळयतना आदलो उडासा थागी ना हांवें सांगलें पयलें पवल्यांत दुकराचें मांस बरें करून फोडी करून बांदून मीठ घालून बरें टायट घालून शिंक्यार बांदून दवरतले पावसांत थंड जाताना काडूंक ताका इल्ले मोगे घालून की बटाटे घालून की रांदतना बरी रूस येताली म्हणून आतां बरो पवल्यान कोणी बांदिनात कांय कित्याक पवल्यान काल अर्द किलो पुंज येतालें हांव आतां फ्रिजांत डीप फ्रिजरांत कोल्ड रुमांत गोंयांत न्हू कॉलीन येयला तो शिप्पार काम करता
व्हडलें शीप खंय 3000 थंय तातूंत यात्रीक आसात खंय आनी सुमार 500 स्टाफ आसा खंय तो एग्जिक्युटीव शेफ खंय तशें उलयतना हांवें विचारलें थोडे दुबाव आसतात न्ही इतले दीस तुमी दर्यांत पयन करता सायबा मेल्यार काले खाण दर्यांत उडयतात गी म्हणटा ना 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 ती मॉर्चरी आसा म्हणालो व्हडली व्हडली डीप फ्रिजर आसात मेल्ल्यांक खंय दवरतात आतां मेल्ल्यांक पुजयतात भाव भयणी न्हू पयले मेल्ल्यांक सकाळीं मेल्या सांजे भितर वेलें आनी पुरलें पूण आतां मेल्ल्यांक पुंजयलां कित्याक मेल्ल्यां खातीर न्ही कुटुंबा खातीर न्ही मॉर्चरी चलयतल्यां खातीर आतां हे अरेंजर्स आसात तुमी जाणात गी घरांत तांणी मॉर्चरी करून दवरले कित्याक माशली दवरूंक न्ही कित्याक दवरीचे बिझनेस उद्देश कितें आतां एकूच बटाट्याचें मोल टोमॅटोचें मोल पियवाचें मोल या लसुणेचें मोल सडटा कित्याक केदाळां सडटा साबार जाण हांगा आसा तुमकां बेजार जावंक पुरो तातूंत म्हजो भावी आसा आदल्या काळाचे पयलींच्या काळाचे 3 वर्सां तावन बेडे चुकोवन दवरल्यात बेडे ताणे दवरूंक ना भोवशा बेडे कितें करून दवरल्यात कित्याक पोरपोर वाचला हांवें अडिके बेले अडिके मारा ಏರಿಕೆ ಅಲ್ಲ ಅಡಿಕೆ ಬೆಲೆ ಕೂಡ ಏರಿಕೆ तशें म्हणून सवार वर्सां पयले वेनेला म्हणटात वय सबार जाण वेनिला लायिल्ले ते दाळ पळय सुरू लायिल्ल्यांक पेरगोत्तू ते दाळा वेनिलाक किल्याक कितलो म्हणून मिरगी लायिल्ले किल्याक सगळ्यांनी म्हणलें आतां वेनिलाक मोल सोडला म्हणून सगळ्यांनी लायलें 1-2-3 वर्सां भितर सगळे आमच्या दक्षिण कन्नडांत सगळ्यांनी वेनिला तोटा आसले वेनिला तोटा सगळ्यांनी लायले एक दीस आयलो येनिल्ला जालें वेनिलाचें मोल येनिल्ला जालें आतां कोणी लायनात जायत्यांनी तुमी पळया वैगिनीक पळया आतां अडिके बेले वयर जारला म्हणून गादे आसले कशे सोडल्यात कितें दवरल्यात कित्याक आनी पोपलांत काय जे तुमकां शिटकावंक मेळचें ना आज मनीस इतलो दुडवा फाटल्यान गेला गे भाव भयणीनो हें चिंतिना एक काळ येतलो एक वेळ येतलो आमकां कितें गरजेचें तें आमकां आसचें ना मेळचें ना हे दीस तुमचे कडेन भांगार आसतलें खावंक जेवंक हें जेवण आसचें ना पयशे आसतले पूण तुमकां घेवंक वरवीं आसचें ना लॉकडावना वेळार जावं नये सगळ्यां कडेन पयशे पूण जाय पुरतो रेशन आशिल्लें हें कित्याक तुका म्हाका आमकां समजना देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा माथेवास वंजलावास 16:25 मॅथ्यू चॅप्टर 6:25 लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा जेजू ऐका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जिवाक कितें खावचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें म्हणून लेखा व्हरता हुस्को तुमकां नाका लेखा व्हरता हुस्को आरोवची पुंजोवची एकच संवय हांवें सांगलां न्ही गी हें पयलींच्या रितीर मंदिराचो म्हज्या सांगात आशिल्लें सिस्टम हांवें कोणी हाडटिलें व्हरून कापटान लिपोवन दवरताली एक हप्त्या प्रकार तेन्ना पुरो केलें म्हणटात ताका बातो मांडिल्लो आसतालो वय कितें आज हाडिल्लें तुमी फ्रिजान दवरलें की 2 दीस उरात वय मू ताज्या म्हणटा ताका रूस आसता की ना एक लिपोवन दवरलें 2 दिसां उपरांत ताका बातो मांडटा की ना काले म्हणटा ताका पूंक येता आनी खावंक जाता कितें देखून ते लेखा व्हरता हुस्को नाका म्हणटा कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें म्हळ्यार लेखा व्हरता हुस्को नाका खाणाप्रास जीव व्हरती कितें गरजेचें पळया खाणाप्रास न्हेसनाप्रास तुजो जीव व्हरतो आनी न्हेसनाप्रास कूड व्हरती न्हय ह्या तुज्या न्हेसांनी तुजी कूड सांबाळ साबार जाण आमी कुडीक म्हळ्यार कूड आमची निस्कळ निर्मळ दवरच्या बदलाक आमकां आमच्या कुडीचेर घालचें उस्त चड इम्पॉर्टंट जालां गरजेचें जालां
पण देवाचे उतार सांगता खाना प्रास जीव व्हरतो देखून पौश्टीक खाण म्हळ्यार तुजो जीव कितें म्हणटात जिवाळ दोस तसलें खाण का आज जबार जाणां ल्हान आसतना कित्याक मोठी जाल्यां सांगा ल्हान आसतनाच 10 वर्सां 15 वर्सां भितर तांकां वोवंक जायना कित्याक अरबसो खाण पूण पयलेंची आमी कसलें खाण खाताले सकाळीं उठून पेज ताका इल्लें लोणचें इल्ली चटणी सुक्या मासली घी म्हूण ती हातूंत घासऱ्यांत भाजून इल्लें नारलेलें ताका घाल्यार बरो पोरमळ येता असो काणयोन पोरमळ काणयोन ते जेवयत आसलें न्ही कोरोनाच्या टायमार फिलिपिनांक करताले वयर माश्ट दिवन काडून शीत हुंकून तो जेवतालो तुमी पळोवना व्हिडियो आमकां हुंकून पळोवची गरज नासले पूण त्या दाळा आनी आमचे आवय बापूय आजो आजी पणजी कितले वर्सांची येयल्यांत आमचे बरी धाकटे रसाचें धांवतलें गे आमचे बरी वखदाची पेटी कालें काणयोन बसतलें गे कित्याक पळय तांच्या खाणा वरवीं तांचो जीव कितलो कितें म्हणटात भलायकेंत आसलो पळय बाबा मयनीनो तांचे त्या दाळ कोणी पोट देंवल्लें कोणी आसले बाबाच्या काळार कोणाक व्हडलें पोट आसलें आमी कोणाक पळोवंक ना तुमी पळयल्यार कोणाक बेब्या माणक्याक मात्र कित्याक तांचो वावर तसो आसलो तांचें खाण तशें आसलें तांचें नेसान तशें आसलें तांणी खंयच्याक प्रामुख्यता दिल्ली हांगा जेजू सांगता खाणाक न्ही कुडीक न्ही खाणाक न्ही जिवाक जीव तांचो कितें म्हणटात न्ही हांवें पोर एक व्हिडियो पळयलो कित्याक जपानांत आतां 120-30 वर्सां मुसार कित्याक वाचतात तांणी दिलां सादें खाण हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें तुमकां भलायकेंत रावंक जाय अर्दें खाया म्हणून अर्दें खाया म्हळ्यार चापाती सगळी आसली अर्दी कर अर्दी तिशीन दवर आनी अर्दी खा म्हण तशें न्ही आमची भलायकी बरी आसा जाल्यार आमी जेवच्या ब्रेकफास्टाक केन्नाय करच्या ब्रेकफास्टान सोमार अर्दें ब्रेकफास्ट करा केन्नाय जेवचें दनपारचें जेवण तातूंत अर्दें जेवण करा सांजेचें कितलें जेवचें आसलें पयलें तातूंत अर्दें करा आनी पळया नाजाल्यार आमकां आशा खाणाची आशा जेवणाची आशा पियोवण्याची आशा न्हेसणाची आशा मागीर आयको मेळटलें मुखार पळया अंतराळाची सुकणी ती वंपिनात लुविनात वा तुप्यांनी पुंसयनात कशें जेजू एक दाखलो दिता पळया ताणें ओंपुल्लें आसा गे साबार जाणां निसारले आसा ह्यो मोहचे मूस कित्याक रास करतात गे म्हणून कित्याक रास करतात ते कित्याक रास करतात ते खातात गे आमी खाता मू सांगा ते वावर करतात आनी फायदो आमी जोडटा पण तांकां केदाळां जाय तें खावंक तांकां मेळना पळया न्ही ते रास करतात ते पुंजयतात पण खावचे आमी पण हांगा जेजू म्हणटा खंयचीच रस मनीस एकलो शिवाय खंयचीच रस ह्या संवसारांत पुंजयना तांचेच खातीर म्हूण कांय पुंजयना रास करिना पळया ती सुकणी अंतराळा वयली ओंपिना ती लुवाना ते रास करिना ते तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसना गी कंडी जावन सर्व ते तुमी तांच्याके आत्म्या मोज्यात अधीर जायनाका थंय भियेनाका आत्म्या मोज्यात अधीर जायनाका थंय भियेनाका आतां फाटी हे शुभ वर्तमानेक कलम म्हणटा सोर काण्णां घाल नागयतात पूण दिर्वे पुंसया सरगार दिर्वे पुंसया तै कलम मांडना ते कलम ना कीड ना आणि सोर सोरी नात सरगार सोरी नात देखून जुदास सरगा वचोंक ना सोर सरगाक वसनान म्हणलें कळटा किडी सरगाक खंयची वाळय सरगाक देव चुतार सांगता थंय कलम मांडना कीड खायना आणि सोर कान्ना घाल नागयनात आतां कसलें दिर्वी आमी पुंजयचे सरगार कसलें दिर्वी आमी पुंजयची म्हणजे एका कंदनांत आसा न्ही
संसारी जीवित शाश्वित नाही तरी संसार तो खाकी त्याग जाय. संसारी जीवित शाश्वित नाही तरी संसार तो काकी त्याग जाय. सर्गार दिरवे पोंसय तेदना मेळता तुका सरससाय. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा. सर्वांका जागो येसूच्या घरा. वेगीं सामका पावों कासा सर्गीच्या घरा. संसार आमी जियेवंच आसा. सरकार दिरवे पुंजय कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वसवार 3 आनी 2 कितें म्हणटाय का. कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 2. संसारी वस्तू गमन दीन असताना संसारी वस्तू गमन दीन असताना सर्गींच्या वस्तू चड मोन दिया. सर्गीच्या वस्तूंक चड मोन दिया. आतां सर्गीच्या वस्तू कितें. सर्गीच्या वस्तू कितें. देवाचे राज कितें. सर्गीचे राज कितें. राज सर्गीचे देवा बापात पजळीत ते सोबीत मत तयार केला आमकां देवान मोगान ते. शाश्वत ते आमचे दिलदार सर्व. ते या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोष. तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा. अधीन दिला तुमच्या या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यान. तयार केला तुमकां त्या संतोषान. दिला तुमकां वर्ताच्या. सुख शांती संतोष देव तुका दे. मोग मोवाळ मायपा सदां सर्व. काकलुताची शाश्वे सदांच ती बाळटा. कोरपे जर ताची सदा. सुख शांती संतोष देव तुका दिता. मोग मोवाळ मायपा सदां सर्व. काकलुताची शाश्वे सदांच ती बाळटा. कोरपे जर ताची सदां काळ बाळटा. तरी सर्गीची देणी कितें. संवसारान मेळना तो मोग सर्गार. संवसारान मेळना ती शांती. संवसारान ना ती नीत. संवसारान ना ती कृपा खंय आसा. संवसारान ना तो संतोष खंय आसा. संवसारान ना तो उजवाड खंय आसा. ही देणी कितें म्हणल्यार आमकां सगळ्यांक सारकें समजलां. पवित्र आत्मो दिता ती देणी मात्र न्ही. पवित्र आत्मा ती उपजोवची फळां. ही आमी कितली पुंजयल्यार कोणी सोरता ती सांगा. खंयच्या सोराक सोरूंक जाता तुजो मोग. कला म्हणटाय. मोगाक कला म्हणटा गे. कीड खाता गे मोगाक. मोग्याक कीड खाता. मोगाक पण कशें मोग्याक कीड खाता म्हणटा. घरा दवरली मोगी किडीन केल्यान. तवशीं किडीन केल्यान. भेंडांक किडीन केल्यान. पूण मोगाक कीड कित्याक पुट्ट मोग. 3 दिरवी हांगा पोंजयल्या मात 3 दिरवी कान घेवन आमी सर्गाक वचूंक जाता. पूण मनशाक कोणाकच तें पडोवन वचूंक ना. कित्याक मनीस ह्या संवसारांत येतना सत जाणा आसून आमी वाचता न्ही तिमोथी बरयल्या पत्रांत आवस्वर पयल्या पत्र वचूं 6 आनी वळ 7 ta 9 ऐका. 1 Timothy chapter 6 verse 7 to 9. आमी संवसार येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना. आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचें ना. सगळ्यांक कळीत आसा. मातयेंतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय. मातयेंतावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय. खाली सतानी आयिल्लो तूं खाली सपाटी वेतलोय. खाली सतानी आयिल्लो तूं. कितें हाडलां. खंय हाडूंक ना. कितें व्हरता. कितें व्हरूंक आसा. आसा आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात लेख दिव. आमचेंच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र.
हां दुसऱ्यां खंयचें व्हरूंक ना. आमचें बरें आनी वायट मात्र आमकां व्हरूंक जाता. देखून मुखार ऐका, संवसार येतना तुवें आनी हांवें आमी कांयच हाडूंक ना. आणि संसार सोडवेत असताना संवसार सोन येता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे कांयच ना. व्हरूंक शकचें ना. तर खावंक जेवंक व्हडलो जेजून म्हळें, खावंक आसा, जेवंक आसा, पांगरोंक आसा, न्हेसोंक आसा. आसत जाल्यार आमी दादोशीच आसाय. रोटी कपडावर मकान न्ही खावंक दिसपडतो ग्रास देवान दिला की ना. न्हेसोंक मनसुगे न्हेसोंक जाय पुरतें नेसान दिलांगी ना. रावंक एक ल्हानशें तरी बिडार दिलांगी ना. आमी दादोशीच आसाय. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आणि लुकसाण हाडटा. ग्रेस्त जावंक आशेतले, ग्रेस्त जावंक आशेतले. वयर कितें बरयलां ती हेडिंग? फटकिरे शिकोण आणि खरी ग्रेस्त काय. आतां ग्रेस काय जोडूंक आशेतले. पुटकिऱ्या शिकोवण्या वरवीं ग्रेस कायची आशा. खऱ्या शिकोवण्या वरवीं खरी ग्रेस्त काय. खरी ग्रेस्त काय. आमकां हांगा फटकिरी शिकोवन मेळटा की खरी शिकोवन मेळटा? खरी शिकोवन मेळटा तरी खरी ग्रेस काय आमी जोडटा. फटकिरी शिकोवन आमकां मेळटा, फटकिरी ग्रेस काय आमी आपणायता. देखून शिकोवण्याचेर अवलंबून आसा. हांगासर आमकां बरी शिकोवन खरी शिकोवन मेळटा देखून सर्गीच्या ग्रेस कायक आमी जोडूंक कुशी व्हरता. संवसारी मनशाक कसली जानवाय मेळटा, तांकां कसली शिकोवन मेळटा? कसले कोर्स पुराय आज, कसले कोर्स. पूण सर्गीची जानवाय जोडूंक, ह्या सर्गीची दिरवी जोडूंक खंय कोर्स आसा गी, शिकाप आसा गी, तसली शिकोवन आसा गी? आसा कोण ना खंय पुनरुरान मात्र. देखून आमी ग्रेस्त भाव भयणीनो, आमची ग्रेस्त काय खंयची? आज धैर्यान सांगायची हांव ग्रेस्त, म्हाका केला ग्रेस्त वडवी काय, ग्रेस्त काय म्हाका सारकी त्याग जाय, समी म्हजे वर्तें जाय, ताका खंयचें सरी जाय. वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सारकी त्याग जाय, समी म्हजे वर्तें जाय, ताका. आनी एखाद्या पडकिऱ्या शिकोवण्या वरवीं हें संवसारीक ग्रेस काय तूं आशेताय तर कितें म्हणटा 8वी वळू 1 Timothy chapter 6 verse 8. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ग्रेस जावंक आशेतले ताळण्यांक. ग्रेस काय सांगा, पॅकेज येता तुका, पॅकेज बाय 1 टेक 2 म्हणल्यार बरी. हांगा टेक 2 न्ही. ग्रेस काय आशेतले कितें बसयला? वायटाक सांपडटले, पासांत शिरकातले, पिशा आणि लुकसाण हाडटल्या, वंदवण्यांक सांपडतात. आज कितले जण वायटाक सांपडल्यात ग्रेस काय वरवीं. आज इतली जण आमी वायटाक सांपडल्या. पयलें वैज्ञानीक वेळार दुडू आसतना आपशें तो दुडू तुका वडता की ना, ग्रेस काय तुका वडता की ना, वायटाक वडता की ना. वायट सवयांक, वायट इश्टागतीक, वायट पियोवण्याक, वायट सालीक, वायट जाग्यांक वडता की ना. पयशेच ना जाल्यार, पयशेच ना तुज्या विलपीचें पोदा न्ही गे. आनी म्हयन्याची पयली तारीख आयली रे म्हणटना तारे कणकना, कूड सगळी कामता रे कणकना. कित्याक? पयशांत गुले आयले म्हणटाना तूं मागीर पुट्टी दिना ती. दूद वालो, दोबी वालो, आनी कोण वालो, आनी तो वालो, सकड येतात. तूं आलो न्ही. पळय न्ही गे, हांगा म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यांत, पयल्या आनी दुसऱ्या हप्त्यांत रेत्रेक लोक सडटा. तिसऱ्या चवथ्या हप्त्यांत उणो. कित्याक? कित्याक ना ते उलयनात काल आमी उलयता, तुमच्या बल्सांनी गुलयनात. उलयनात न्ही, लोकांच्या बल्सांनी गुलयनात. मात्र न्ही हे पोलीस वाटेर केदाळा चॅकिंगार रावतात. सांगा, तुम्ही सांगा, बायकार येतना हेल्मेट घालना नासता तुमकां साबार फुडें रावयलां तरला केदाळा. म्हयन्याच्या निमाण्या हप्त्यान कोणी रावना, तांकां कळटा असं तुमच्या बल्सांत कांय ना.
दुडवाची आशा. या हप्ता वसूल करचे केदाळ येतात. या तुका सांबाळा सांगया तुझे लॉन केदाळ भरताय. EMI भरूंक केदाळ धावून येतात. इन्शुरन्साचे या आणखींचे बँकाचे. देखील महिन्याची पहिली तारीख आयली रे म्हणताना कुड सगळी कामता रे कणकणा. बोल सांगुले हलतात रे टणटणा. तुम्ही म्हणू का आज किती विलपीची सांज केली पादा तुम्ही हंगा म्हणून. कित्याक हंगा भरयला कितें भरयला कित्याक दुडवासो मोगस सर वायटाचे मोळ. दुडवासो मोग तुका उपजासो करता सर तरसो मोग. जेवणासो मोग पिवण्यासो मोग नेसनासो मोग चेड्यासो मोग चेडवासो मोग इश्टासो मोग जाग्याचो मोग आनी वायट सवयांचो मोग सर्व काळाचो मोग. आणि आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाट भावार्थ ना मागणे ना देवस तांकां कोण तांचो दुडूच तांकां देव. तांकां भावार्थ ना. तांकां हें रितीर नाका मागणे रजार नाका. तांकां क्लब जाय तांकां पब जाय तांकां आनी कालें हें भोवूंक जाय सगळो संवसार पळोवंक जाय. भावार्थाचे वाटेंत ती पयस सरतात. आणि आपली काळसां साबार कश्टा दुखांनी ताणें शिंदून घेतल्या. आतां जाल्यार मागण्याक येतलो लोक कोण ग्रेस्त की दुबळो. पयलें जाल्यार इगर्जेक येतलो लोक कोण ग्रेस्त की दुबळो. ग्रेस्त आयल्यार काल तांणी दिल्लो आयवाज वाचून सांगता मात येतले सांगलांगे नांगे पळोवंक. दुबळो लोक आदल्या दिसा तोसून सांजेर तोसून रावतलो. पयलीं इगर्जे लागीं लागीं आसले. पेजार एक इगर्ज आसलेले आनी एक आसलें थंय हॉस्पेट आनी एक आसलें आनी खंय मियार खंय कारकळ वय आनी एक आसलें थंय पानीर पयस पयस. देखून सकाळीं गेल्यार पावता ते. आदल्या दिसात वेतल्यो आमच्यो उडली मायो काका माय गारान ओ लोकाकेन घेवन काका माय आयकोंक गेल्या मीस. ओ लोकाकेन घेवन काका माय आयकोंक गेल्या मीस. नांगी उडास ना तुमकां या पोदाक अर्थ आसा. आदल्या रातींत मागीर तो इल्लें कुर्सिता बांगडे हाडले 30 सुटी केले 20 तांतले थोडे घेवन काका माय आयकोंक गेल्या. म्हळ्यार राती जेविना काय. दुसऱ्या दिसा फाटी येतना सांज जाता की काळोख जाता की ना दुसऱ्या दिसा दनपारां जेविना काय. तांतले थोडे घेवन काका माय आयकोंक गेल्या. पाद्र्यापाक न्हिव न्ही पळया न्ही गी. पूण आज कितें जालें भावार्थाच्या वाटेंत ते पयस सरल्यात. आणि आपली काळसां साबार कश्टा दुखांनी ताणें शिंदून घेतल्या. दुडू आसतना कश्ट चड भाव वैगिनेंगे पळय. ग्रेस्त आयली म्हणटाना आमचे कश्ट चड. ग्रेस्त आयली म्हणटाना पिडा चड. ग्रेस्त आयली म्हणटाना दुस्मान चड. ग्रेस्त आयली म्हणटाना तुका खंत बेजाराय चड. न्हिदनात न्हीद पडना. भावार्थाच्या वाटेंतल्यान पयस सरल्यात आनी आपली काळज जातानी साबार कश्टा दुखांनी ताणें शिंदून त्या घेतल्या. दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान खंय. कश्ट दूख जाय गे तुका म्हाका आमकां कश्ट जाय गे आमकां. कितली ग्रेस्त काय आसूं दी ती तुज्या उपकारा पडना म्हणटा. आयका लोका संवंजाला वचो 12:15 लूक चॅप्टर 12:15. उपरांत तांकां ताणें सांगलें पळया सर तराच्या अपस्वार्थांत अलग रावंक सत्राय घेया. सर ताच्या आपस्वार्थांत स्वार्थ दुडू असो मोग स्वार्थ म्हण येते त्या अलग रावंक तुमी सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावीत पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. पळया न्ही देवाची उतर कशी सत्राय दिता. कितलोय ग्रेस्त जावीत पूण तुजे आस्त बदीक तुजें जीवन जायना. आज कितलो लोक आसा संवसारांत ग्रेस्त काय आसा. जाके वक्ताचें जिवन केदाळ जालें आतां ताजे कडेन ग्रेस्त काय आसतना ती ग्रेस्त कातांनी दुबळ्यांक वांटल्यात नंतर. लुका संवंजाले 19 आनी ओळू सो कितें म्हणटा आयका. लूक चॅप्टर 19:6. जाकेव सरारा देवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जाकेव सगळा हुजीर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या
म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. म्हाका ग्रेस काय नाका फळ्यांनी गे आस्तींतलो अर्द वांटो ग्रेस्कांतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केलें मात्र जाल्यार दुर्बळ्यांक वांटल्या उपरांत उरल्यांतलो कोणाक हांवें लुकसाण केला अन्याय केला अनिता दादल्या तर 4 वांट्यांनी ताका हांव तांकांय पाटें 4 दितां. वांट्यांनी हांव वांटून दिता. जेसून ताका म्हळें, आयच्या दिसा तेन्ना ताच्या जिवितांत आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. बादशावी आयली. ताणें दूड वांटलो आनी तेन्ना ताका बादशावी आयली. आनी लुकाच्या वांजेलांत ती आवस्वर 18 आमी वाचता आवस्वर 18 वळ 22 तावन 26 पर्यंत ऐका 22 आनी 23 पयलें ऐका. लूक चॅप्टर 18 वर्स 22 to 23. इतलें आयकून जेसून ताका म्हळें, तुवें करी जंय जाल्लें त्या ग्रेस्त तरणाट्याक जेजू कितें सांगता तुवें करी जंय जाल्लें एक मात्र उणें एक आसा. मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरगार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. असलें दुर्बळ्यांक वीक सरकार तुका दिरवी आसतलें. तरी सर्गींची दिरवी पुंजायची जाल्यार आमचे कडेन आसली संवसारीक ग्रेस काय आमी दुबळ्या सवय वांटून घेत जाय. सर्गीची ग्रेस काय आपणायचं जाल्यार भाव भयणीनो आमची संवसारीक ग्रेस काय खंयच्याय नोमनेर ती आसूं दी दुबळ्या सवय आमी वांटून घेत जाय. जाकेवान तेंच केलें. ताजी ग्रेस काय ताणें दुबळ्यांक वांटून दिली. उरल्यांतली ताणें कोणा अन्याय केलो तांकां दिलें. आनी जेजून कितें म्हळ्यार आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी म्हळ्यार जाकेवान आपणायली सर्गीची ग्रेस काय ती जावन आसा आत्म्याची बादशावी. हांगा तरणाट्याक जेजू तें सांगता उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ही उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो, कित्याक तो विशेष ग्रेस्त आसलो. म्हळ्यान गे विशेष ग्रेस्त आसलो तरणाटो ताका नाका. जेजू म्हळ्यार दुर्बळ्यांक वांटून म्हजो पाटलाव कर. देखून आज सर्गीची ग्रेस काय आपणायची तर आमची संवसारीक ग्रेस काय आमी भाव भयणीनो दुबळ्यां धाकट्यां सवय आमी वांटून घेसय. तेन्ना मात सरकार तुका कितें वाचली ताचे पयलींची वळ कितें वाचली दुबळ्यांक वांट आनी सरगार तुका दिर्वें आसतलें. सरकार तुका दिरवें आसतलें. सरकार तुवें पुंजयल्लीं दिरवीं हांगा केल्ल्या बऱ्या कामा वरवीं. देखून मुखली वळ आयका 26 आनी 25 कितें म्हणटा. तो कंतिश्ट जाल्लो पळोवन जेसून ताका म्हळें, ग्रेस्तांक देवाच्या रासांत प्रवेश जावं कितले कश्ट मारतले. संवसारांत ग्रेस्त जावन संवसारांत ग्रेस काय आपणावन सर्गींचे राज आपणावंक जायना भाव भयणीनो. संवसारांतली ग्रेस काय आपणावन सर्गींचे राज तुका आनी म्हाका आमकां जोडूंक जायना. कितें जेजूनच म्हळें कितें म्हळें ग्रेस्तांक देवाच्या रासांत प्रवेश जावं ग्रेस्तांक देवाच्या रासांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. मस्त कश्ट मारतले. आनी एक खरें तरी एक खरें एक वंटे ऊंट म्हणटा आमी कॅमेल तरी सुवेच्या सुवेच्या बिडांतल्यान पाशार जायत. पूण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या रासांत तितले सासारायन प्रवेश जावचो ना. नाका संवसारीक ग्रेस काय नाका. देखून म्हज्या त्या कंथानांत आसा न्ही गी मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक कितें पाटी वेतलो म्हणल्यार आनी तूं आसा. मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय कालिसतांनी आयिल्लो तूं कालीस पाटी वेतलोय कालिसतांनी आयिल्लो तूं कालीस पाटी वेत. जिवीत तुझे फोला बोरी वेळ तस भावता जिवीत तुझे फोला बोरी वेळ तस भावता. जोडली आस संसार सांडताना कोणाक कोणाक ती पावता. जोडली आस संसार सांडताना कोणाक कोणाक ती पावता. मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलोय कालिसतांनी आयिल्लो तूं कालीस पाटी वेतलोय कालिसतांनी आयिल्लो तूं कालीस. मुखार वास. हें आयकून थोडे म्हणाले, तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें.
पळ्या थोडे म्हणटात जेजू सांगल्याक थोडे म्हणटात तरी ग्रेस काय जायचे न्ही संवसारांत आसतना आमकां दुडपून जायचे न्ही तरी बाचाव जावचें कोणें. पूण जेसून साप दिली मनशांक ते असाध्य जावीत पूण देवाक ते साध्य. पूण सर्गेची ग्रेस काय आशेतल्यांक उपरांत पेद्रू सांगता पळय सोम्या आमी जाल्यार सगळें सांडून तुजो फाटलाव केला तरी आमकां कितें मेळात म्हणून विचारतना जेजू ताका सर्गेची ग्रेस काय कितें म्हण दाखोवन दिता ऐका. मुखली वळ तितल्यार पेद्रून म्हळें आमी पळय तुजो पाटलाव करचे खातीर आमचे घरदार सांडून आयले. पोर एकलो म्हाका मेळ्ळो हांगास ग्रावंडार कोणी न्ही भाव अजी ताजे कडेन एकलो न्यू लायफ असो आयलो खंय तर करूंक आयलो खंय रेस्टॉरंटान हांगा कितें आसा फादर जेरी तुजो तो फादर गे वय लोप घालता गे वय मी सांगता गे वय तरी तो सारको नाम नालो खंय. तशें उलयतना देवाचे उतार सांगता संवसारांत कोणाकच बाप म्हणून आपोवचें न्हय म्हणून सांगता म्हणटा आनी वाद केलो खंय. हाजे कडेन देवाच्या उतरांची तितलें जाणूं येना तरी ह्या बाबाक हांवें सांगलें ताजें भुरगीं आसलीं बायली आसलीं भुरगीं ताका कितें नांवान आपयतात गे म्हणून जे आसलें म्हळें हांवें. मात्र न्ही मागीर हांवें देवाचे उतार इल्लें काण सांगलें ह्या बाबाक हांगा बरयलां खाली एक दर रावला तो आनी एकाडे बरयलां कोण आपल्या आवयक बापायक बायलेक भुरग्यांक आनी आपणाकच पाठ करिना तर तो म्हजो शिश्य जावंक तरी वो कित्याक बायलेकान येवन रावला वो कित्याक भुरग्याकान येवन रावला वो कित्याक आवय बापायकान येवन रावला तुजेच करो शिस घे म्हणी सारजें आसलें म्हणून. आज भाव भयणीनो तुजो त्याग हातूं न्ही तुजो त्याग संपोवन तर पळय हांगा पेद्रू सांगता सर्गीच्या राजा खातीर आमी सगळें सांडलां आनी जेजू ताका कितें कितें जाप दिता ऐका. जेजू ताका म्हणालो निस्तें हांव तुमकां सांगता कोणी देवाच्या राजा पासून आपलें घरदार ऐका तुवें देवाच्या राजा पासून तुजें घरदार सांडलाय बाबा भयणीक सांडलाय बायले भुरग्यां सांडलाय आवय बापायक सांडीत तर ताका ह्या काळान ताणें सोडलां ताचे प्रास जायत्या वाट्यांनी चड आनी मुखल्या काळान सासणीक जिवीत लाभतलें. हांगा कितलें जाणें सोडलां ताज्या वरनी चड मापान कितें मेळटलें मुखार वास जायत्या वाट्यांनी चड आनी मुखल्या काळान सासणीक जिवीत मेळटलें. आपल्या 12 शिसांक वरे विंगड आपोवन तो म्हणालो पळया आमी आतां जेरुसलेम नाका म्हळ्यार सर्त कितें आवयक बापायक बाबांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक सांडला म्हळ्यार कितलो तुका आवय बापायचो हुस्को आसा बायले भुरग्यांचो हुस्को आसा तितलोच सर्गीच्या राजाचो तुका हुस्को आसा जाल्यार तुका ह्या संवसारांत सगळ्यांचो हुस्को आसूंक जाय. सगळ्यांचो हुस्को आसतना तुका खाली आवय बापाय मात न्ही तुज्या आवय बापायच्या जाग्यार जायत्यो आवय बापूय आसात तुज्या भावाच्या भयणीच्या जाग्यार जायत्यो भाव भयणी आसात तुज्या भुरग्यां बाळांच्या जाग्यार जायत्यो भुरग्यां बाळां आसात तुजें कुटाम ल्हानशें कुटाम न्ही तुजें कुटाम व्हडलें कुटाम जाता सर्गीचें कुटाम जाता क्रिस्ताचें कुटाम जाता. तें हाळमणी येता आमी म्हळ्यार ओ हुस्को म्हळ्यार तुवें जोडिल्ले पयशे सगळ्यां खातीर तुज्या खातीर तुज्या बायल्या भुरग्यां खातीर तुमी सांगा. तुमचे संवसारी आसता आसा तुमच्या खातीर मात वयमू तुमच्या बायल्या भुरग्यां खातीर वयमू जर तर तुमकां सर्गीच्या राजाचो हुस्को आसा ते सगळ्यांक मागीर तुमकां पयल्या वचपांत आयको मेळटलें. जवयादाक जदना देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ताच्या मंदिरा खातीर सगळें त्याग करता देवाचो भरपूर आशिर्वाद ताजेर आसा. पूण उपरांत कितें जाता देवाक ताणें सांडून ते मूर्ती आराधना केल्ल्या बरें देवाचो सांगत ताणें सोडलो देवाचो आदार ताणें वगडायलो मात न्ही सगळें ते वगडायतात. आज जितलो आमकां आमच्या कुटुंबाचो हुस्को आसा तितलोच हुस्को आमकां देवाच्या राजाचो आसूंक जाय. भाव भयणीनो जितली आमकां जतन आसा आमच्या कुटुंबाची तितली जतन आमकां आसूंक जाय ह्या दैवी कुटुंबाची. ते मागीर फाटी येवया थंयसर आतां फाटी ये जेजू कितें म्हणालो आयच्या शुभ वर्तमानेक मुखार वास. पूण दिरवी पुंजया सरगार ते कलम मांडना कीड खायना आनी सोरकान नागाल नागयनात कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. आमची दिरवी सरकार आसा जाल्यार आमचो कितें म्हणटा आमची चिंता खंय. आतां संवसारांत आमची दिरवी जाल्यार व्हडलो एस्टेट आसा आमी चिंतया म्हजे 100 एकरो एस्टेट आसा आमी चिंतया आसा आमी सांगनाकात आसल्यार खंय तुमी म्हज्या नांवार कर दवरलें जाल्यार सांगा. कित्याक म्हळ्यार पयलीं कोणी तशी मेसेज केल्ली खंय फादर जेरीक व्हडली एस्टेट आसा म्हणून न्ही दादा म्हजें गमन खंय आसता म्हणजे एक बिजनेस आसा आमचें तें म्हणजे गमन खंय आसता
देवाचेर आसता की बिझनेसाचेर आसता? देखून आज पळय आनी कितलें सारकें. खंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें. कित्याक तुका चिंता तुज्या बिझनेसाची, चिंता तुका तुज्या एस्टेटाची, चिंता तुका तुज्या त्या हाजी कितें म्हणटात संवसारी ग्रेस्कायेची. देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:9-11 एक वेळ येतालो किरकोळ मनशांक देव उंच उबारतालो, ग्रेस्त मनशांक तो धरणी शेवटतालो म्हणटा देवाचें उतर. ऐका जाकोबाचें पत्र अवस्वर 1:9-11. किरकोळ स्थितीर आशिल्लो भाव देवान आपणाक आतां उंच काडलो म्हणून वडवीक चिंतू. जेन्ना तुजो संपूर्ण भावार्थ परसपातीन विश्वास देवाचेर दवरून तूं जियेताय, देव तुका उंच उबारता. उंच काडलो म्हणून वडवीक चिंतू. वडवीक चिंतू. तशेंच ग्रेस्त मनीस आपण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो. पळय लुकाच्या वांजेलांत एक वापर तुमी आयकलें म्हणून ग्रेस्त मनीसांनी दुबळो वय मू. ग्रेस्त मनीस खंयच्या स्थितीक पावता? ग्रेस्त मनीस खंयच्या स्थितीक पावता? हलके स्थितीक पावता. हांगा देवाचें उतर सांगता ग्रेस्त मनीस एका हलके स्थितीक पावलो म्हणून संतोष पावो. म्हज्या ग्रेस्कायन म्हाका असा धरणीक शेवटलो म्हणून संतोष पावो. कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. देवाचें उतर पळय सांगता तणाचें फूल सकाळीं फुलता सांजेर तें त्या प्रमाणे ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. सूर्य उदयान वयर सडटना दग सडटा, तवळ तण करपता आनी ताचें फूल सडटा आनी ताची सोबाय भंगून वेता. तेच परी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वहिवटान बावून वेता. हे सत भाव भयणीनो तांकां शांती आसा की समाधान आसा की संतोष आसा की मोग आसा. कितले बिझनेसमॅन आवय बापाय सांगता ते रावून आसात की बायले भुरग्यांक सांगता ते संतोष भरीत आसात की ना. सकाळीं उठोन ते ऑफिसांत लेट नायट ऑफिसांत. म्हाका आतां एवढे आसा हांव बॉम्बे रेतीर दिवन आसलो. व्हडलो बिझनेसमॅन तो ट्रान्सपोर्टाचे बिझनेस आसलें आनी ती आयिल्ली तिजें नांव लिल्ली बाय म्हणून. आतां सागे गेला कोण सुमार वर्सां काही 25 वर्सां पयलीं हांव रेतीर दिताना थंय जाल्ली गजाल. म्हणजे आयिल्ली कावन्सिलिंगाक आनी म्हणाले फादर हांव कितें अशें फादर म्हाका ही पीड आसा ती पीड आसा म्हाका सारकी न्हीद पडना हें पडना. मागीर विचारलें हांवें कितें गो व्हडलो बिझनेसमॅन आमकां ट्रान्सपोर्टाचें व्हडलें बिझनेस आसा. सकाळीं उठोन गेल्यार 5 वरां उठोन गेल्यार तांणी येवचें मागीर राती 10-11 वरार तो केदाळ उठोन वता केदाळ पाटी येता म्हणल्यार म्हाका कळीत ना. भुरगीं ना ते भुरगीं आसात भुरगीं उठतात तांकां तांच्या कुशे प्रमाणे आनी राती येतात तांच्या कुशे प्रमाणे. पूण ही कंप्लेन करता आसा ग्रेस्त काय कितली लिल्ली बायक ग्रेस्त गो आसा ग्रेस्त भुरगीं आसात ग्रेस्त व्हडलो बंगलो आसा. पूण हिका सर्ताची पिडा खंय हिका न्हीद पडना खंय एकसुरी खंय निराश जाल्या. हे सत भाव भयणीनो हांगा कितें म्हणटा ग्रेस्त मनीस हलक्या स्थितीक पावला. तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. सूर्य उदयान वयर सडटना दग सडटा, तवळ तण करपता आनी ताचें फूल सडटा आनी ताची सोबाय भंगून वेता. तेच परी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वहिवटान बावून वेता. हिंग काळ येतलो मागीर तुमी चिंता हय म्हजें सगळें जिवीत हातूंत गेलें सारकें खावंक ना जेवंक ना बायल्या भुरग्यांक सांगता रावोंक ना एक बऱ्या सांगता भाव भयणां सांगता जेवंक ना. मागीर तांकां सुरसुरे हांवें कितें केलें म्हणून बावोन वेतालो ताच्या ग्रेस्कायेन ताच्या वहिवाटांत. देखून आमी भागी भाव भयणीन आमकां तोलो वहिवाट आसा जाल्यार त्या वहिवाटांत हांव तिका पयस रावा. कितें गरजेचें तितलेंच पुरो. कित्याक त्याच वस्वरांत जाकोबाच्या पत्रां 5:51 ऐका जेम्स चॅप्टर 5:1-4 ऐका वयर कितें म्हणलां ना ग्रेस्तांक सत्राय आसा. परतून देवाचें उतर दिता ह्या संवसारीक ग्रेस काय तूं आशेता जाल्यार परत देव तुका आमकां सत्राय दिता. कितें ती सत्राय? आनी आतां तुमकां ग्रेस्तांक एक उतर सांगता तुमचे वयर येवची आसा त्या अनवरां खातीर तुमी रडासय आनी विलाप करीसय. देवाचें उतर सांगता ग्रेस्त मनशांचेर अनवारां येतात खंय. ग्रेस्त मनशांचे अणवार येतात. कसले अणवार येतात तुमी जाणात? आतां आमच्या भारतांत कितें पडटा रेट जाता. कोणाची रेट? रेट जाल्या कोणाचेर? ती ईडी रेट जावं दी इन्कम टॅक्स रेट जावं दी या CBI रेट जावं दी कोणाचेर येता? पयशे आसलेल्यांचेर नातल्यांचेर? नातल्यांक कोणी रेट करना तुमी नाकात खोले आकांत. तुमचो दुडू कुसून गेला तुमची नाजूक मस्तायकी सणसीन कांतयल्या.
तुमच्या भांगाराक आणि रुपयाक माती केल्या. हे म्हजे उतारणे देवाचे होतं कितें सांगता पळय ग्रेस्ता विशयांत ग्रेस्का विशयांत. तुमच्या भांगाराक माती केल्या, तुमच्या नाजूक मुस्ताकीक कितें सांसीन केलां. ती माती तुमचे विरोध रुजवात जावंक पावतली. आमची ग्रेस काय आमचें थंय घर वाडटा भावा भयणी. संवसारी ग्रेस काय आमचें थंय घर वाडटा. संवसारी पदवी अधिकार घर वाडटा. पयलीं कसो आसलो न्हू तुमी जाणात 10 वर्सां, आतां कसो जाला पळयल्या तेजे मुसुंड पळयल्या तुमी. कोणाच्यान तुमकां गोत्ता मू? 10 वर्सां आपुणूच म्हणून आसलो ताजे कळलें पळय ताजे मुखामळ परस जाल्टाले. आतां ताजें मुसुंड मुस्कार कशें दिसता पळयल्या तुमी. खंय आनी पावयलां पळय कितलें सत पळया. कोणाचें तुमकां कळीत आसा, नांव काडूंक नाका म्हाका. आणि उज्या बरी तुमचे मांस ग्राशितली. उज्या बरी तुमचे मांस ग्रास. आज कितलोसो लोक ग्रेस्त मनीस जैलांत आसा. आज जायतो लोक ग्रेस्त लोक जैलांत आसा. नांव काडूंक नाका म्हाका. व्हडले बिझनेसमॅन जैलांत आसात. एका काळात आनी ग्रेस्त आपणायली हाका लुटून ताका लुटून, हो धंदो कोण तो धंदो कोण, हें करप्शन तें करप्शन, हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन. कितलो व्हडल्या डिपार्टमेंटान आसले, कितले लॉन्स कान घेवन शिरकोण पडोवन आसात. खंय आसात? जैलाचें शीत खावन आसात. आनी आसूर सुरतात. सांसीन केला मात्र न्ही, भांगाराक मातयेन केला मात्र न्ही. अंत लागीं पावलेल्या ह्या काळार तुमी दिरवी पुंजयल्यान. म्हळ्यार तुमचो अंत लागीं पावल्या वेळार तुमी दिरवी पुंजयल्यान खंय. आतां अंत पावल्या म्हळ्यार अंत म्हणजे कितें? खंयची की म्हारेकार पिडा आयल्या म्हणटा तुजो म्हजो आमचो अंत वय मू. आनी तुजी दिरवी खंयच्या उपकाराक पडटात. थंयसर फाटीं मागीर किर्तन 40:9 वळू 9 आनी 10 कितें म्हणटा एका किर्तन 40:9 वळू 9 आनी 10. दुडो दिवन ससनाक जियेशी करूंक जायना. तुजे दुडू आसा. तुज्या ग्रेस्कावरी पुंजयलो दुडू आसा पूण ससनाक जिवंक जायना त्या दुडवा वरवीं. फोंड केदींच पळयन अशें करूंक कोणाक जायना. अशें आसूं पोंड केदींच पळयन अशें रावंक जायना. कित्याक पळय शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांच जातात. आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. आनी कितें देखून हांवें तो दाखलो दिलो तुमकां. गोंयांत जाल्ली गजाल 2012. तांणी चिंतलें ही भुरग्यांक एक दीस जापान म्हणल्यार बरी ग्रेस काय मेळटली. जावं परत तांणी बरें चिंतलें. थोडे म्हाका विचारलें आसा तो दुडू 3 करोड तशें दवरूंक ना न्ही, बँक सोडिना न्ही. बँकाक कळीत नासतना कित्याक दवरला? भोवशा ब्लॅक मनी खंय दवरूंक जायना, कोणाक दिवंक जायना. अशें म्हणी मागीर तांकां मेळटाना कशें म्हणी वांटून तें अशें न्ही गी. पूण ब्लॅक मनी आसली कितें जाली? डस्ट मनी माती जाली. देखून दुडू दिवनी तुका फोंड पळयन आसा रावंक जायना. 16वी आनी 17वी वळ तातूंत कोण एकलो ग्रेस्त जालो म्हणून भिये नाका. देखून भावा भयणीनो केदेंकच तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येवं नजो मात्र न्ही. ही आशा सयत आसूंक नजो. संवसारांत हांवें ग्रेस्त जायचे ताका कांक तांकां पळोवन ना. ही आशा म्हणली केदेंकच येवं नजो. तुजें तें म्हजें तें आमचें तें. देखून कोण एकलो ग्रेस्त जालो म्हणून तूं भिये नाका. ताचे घरचे वैभव सडटा म्हणून चिंता करिनाका. कोलवाचें घर आसलें नळ्यांचें वचून टॅरसाचें वचून आज व्हडलो बंगलो आसलो, व्हडलें पॅलेस जालां म्हणून तूं चिंता करिनाका. तो मरतना कांयच वर्सो ना. वळ्यांनी परत देवचें उदक मरतना तो कांयच वर्सो ना. ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान फोंडावन दिवचे ना. देखून तूं आलेक्झांडरा म्हणलें न्ही गी म्हाका पुरतना म्हजे दोनी हात पेटेंत उक्ते दवर आमनाल. कित्याक दनिया मात्र न्ही म्हाका सिमेस्त्र व्हरतना म्हजे कडेन आसलें कितें भांगार मोती आनी पुरो वाटेर शिंपड्या म्हणलो. मात्र न्ही ह्या धाकट्या वरी म्हाका बचाव करूंक जायना. देखून म्हजें मोडें कोणें ववयजें म्हाका बचाव करूंक जायना એટલે धाकट्यारांनीच ववयजें म्हणलो. मरच्या पयलीं ताणें बरोवन दवरलें. म्हाका सिमेस्त्र वतना ह्या धाकट्यारांनीच म्हाका ववयजें आनी सिमेस्त्रेच्या वाटेर आसले मोती आनी भांगार दूड सगळो शिंपडयजें. मात्र न्ही थंय पेटेंत दवरतना दोनी हात भायर उक्ते दवर म्हाका पुरीजे म्हणलें. कित्याक म्हण विचारल्या वेळार हो सगळो संवसार जिखलो राय, हो संवसार सोन वेताना कितेंच कालीसतानी आयिल्लो तूं कालीस पाटी, कालीसतानी आयिल्लो तूं कालीस पाटी. कांय व्हरना म्हणून सगळ्यांक कळोवन दी म्हणून. निमाणें कितें वाचलें 17वी वळ
तो मरतना कांयच तू वर्सो मरतना कांयच वर्सो ना ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान फोंडान देवचे ना वय की आतां व्हडलो व्हडलो आतां हिटलर खंय आसा सद्दाम खंय आसा हे व्हडले व्हडले मनीस खंय आसात ते पळय चरित्रेंत तांचें नांव म्हळ्यार नांव आसल्यार ह्या रितीन तांकां वळखतात तांच्या बऱ्यापणा वळखतात की पूण दुबळ्या गांधीजीक ताजेर ग्रेस काय नातली सगळो संवसार वळखता की ना मदर तेरेसाक सगळो संवसार वळखता की ना तांच्या ग्रेस काय वळखता की तांच्या बऱ्याशे गुणांक वळखता आमचो कोणाचो उडास काडल्यार कित्याक वळखता तांच्या ग्रेस काय खातीर वळखतात की तांच्या दुर्बुद्धी खातीर देखून तुजें म्हजें आमचें जिवीत आमर जेजूच्या जिविता बरें ताजे कडेन ग्रेस काय नातली संवसाराची ग्रेस काय नातली सर्गीची ग्रेस काय आसली देखून सगळ्या संवसारांत सर्वांच्या काळजांत मनांत तो आजू जिवन आसा वस्ती करना आसा ग्रेस काय वरवीं नांव जोडूंक जायना पदवी अधिकारासून नांव जोडूंक जायना तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्यापणा वरवीं देखून उपदेशक गांवस्वर 5 वळ 9 तावन ऐका पयलें 11 पर्यंत उपदेशक गांवस्वर 5 वळ 9 तावन वयर कितें बरयलां दुडू दुडवाचो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यार तृप्त जायना देखून तो आज भाव कोणाय की पयशे नाका आमचे कोणी आसा ते पयशे नाका आमचे कोणी आसा ते कितलो मेळ्ळ्यार थोडे आसात म्हाका पयशे दिनाका म्हाका इल्लें जेवंक दी म्हणचे आसात म्हाका तुजे पयशे नाका म्हाका इल्लें न्हेसोंक दी म्हणचे आसात म्हाका तुजो दुडू नाका बदलाक म्हाका एक रावंक बिडार दी म्हणचे आसात संवसारांत कित्याक तांकां दुडू नाका पूण हांगा दुडू कितें जाता कितलोय दुडू आसल्यार तृप्त जायना क्रिस्त काय मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना पळय न्ही देवचो तुका ती आशा आसा जाल्यार ग्रेस्काची आशा जाल्यार तुका कांयच आदाय मेळना हेय व्यर्थ जंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितल्याची संख्याय वाडटा पळय न्ही कला म्हणटली सोर काडून घालतले हांगा खंयसर संपत्ती आसा थंयसर तुजे हरशीं येतले आतां सुमारपटी दान एकठांय करूंक येतात ते दुबळ्या सरशी येतात की ग्रेस्त सरशी येतात तूं दुबळो जाल्यार कोण येता आपल्या तुजे सरशी कोण येनात थोड्यांनी म्हणलें आसा तूं व्हडले व्हडले बिजनेसमॅन आमच्या गल्फांत आनी पळय आसा आमचे क्रिस्तांवचे अय्यो आज हो आयलो फाल्यां तो आयलो लायनींत खंय हांगा हें बांदूंक आसा तें बांदूंक आसा हें करूंक आसा तें करूंक आसा म्हणून हांचे कडेन ती सारतात कित्याक विचारतात हांगा बरयलां कितें वाचलें जंय संपत्ती खंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितल्याची संख्या ग्राशितल्यांची आशेतल्यांची विसरतल्यांची संख्याय वाडटा ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या दन्या कितें फायदो तुवें दान दिलाय म्हणून जाल्यार मागीर तुजे कडेन पयशे घेतलो तूं फाटीं पळोवन तुका फाटीं घेवन तुका पळयताय खाण गेल्लो तुका फाटीं घेवन पळयताय दिताना तूं धनी मागीर दिताना तूं धनी मागीर विचारतना तूं गुलाम भीक मागताय दिता म्हणलें दी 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 म्हणटाय पयलें दिताना संतोशान दिताय म्हणजे कडेन आसलें दिलें म्हणून फाटीं विचारतना मागीर भिकारी जाताय दी दी म्हणून नातलेंच जाल्यार कांय ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना बरें न्ही कंतार सदांय म्हणा सकाळीं उठल्या तक्षणा म्हणा न्हिदोंक वेतानाय म्हणा तेतून आमकां ग्रेस्काची आशा खंडीत येवची ना मात न्ही आणकी सरकार दिरवी पुजची म्हणली वडणी आसतली आशा आसतली मुखार ऐका वावर करतलो मनीस उणेंचें वा चडचें तो सुशेगाद न्हिदता न्ही वावर करतलो मनीस सकाळीं सांजेर दीस रात वावर करतलो मनीस इल्लें जेवल्यार चड जेवल्यार सुशेगाद न्हिदता गोंयकारां भाशेन सुशेगाद पूण क्रिस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना पळय न्ही ग्रेस्ताक न्हीद पडना खंय ताका न्हिदेच्यो गुळयो काडून पडटात ग्रेस्तांक ताकाय पयशे दिवचे पडटा सुर्यापोंदा हांवें देखलां तें एक व्हड वायट हें पुंजून दवरलेली ग्रेस्तकाय तिच्या दन्याच्या दुखीक कारण जाता पळय न्ही ग्रेस्काय आमच्या दुखीक कारण व्हडलो सांगला न्ही ग्रेस्त मनीस वायट आसा पडटलो वावरता पयस सरतलो आनी पिश्या आनी लुकसाण हाडटले वंदोन्यांक पासांत शिरकतलो
तुजी ग्रेस काय तुका वायटाक वाडटा. उपरांत वास 12 खंयच्याय एका विघ्नाक लागून तो ती होगडायत जाल्यार ताका जल्मल्ल्या पुताक दिवंक ताच्या हातान कांयच आसचें ना. सबार फुडें आमी पुंजयता अचानक कितें जालें, एक कानून आयलें, ह्या अचानक पिडा आयली, अचानक दुस्मानान तुजे विरोधी केस घाली, आसले दूड एका घडये भितर खाली जावंक वाट उक्ती जाता भाव भयणी. देखून आज तुजी म्हजी आमची ग्रेस काय तूं आसो नजो कोणें पळय आपारसली म्हणटा सगळी गेली न्ही. हांवें तुमकां हाच्या पयलें सांगलां जेन्ना पयलींच्या रेती मंदिरांत म्हाका भायर गेलो असले म्हाका 0 केला आनी सांगलें कांय फरक पडना, म्हजी ग्रेस काय थंय ना, म्हजी वडवी काय थंय ना, म्हजें कालें म्हणून आरयल्लें पुराय पुंजयलें कांय ना थंय. कित्याक तें पुराय करूं म्हाका आदार दिल्ली एक जानवाय आसा, म्हाका दिल्ली देणी आसात, म्हाका दिल्ली एक चातुराय आसा, म्हाका दिल्ली एक चुरुकाय आसा, म्हाका दिल्ली कितें म्हणटा देवान दिल्ली वरती देणी आसात, ती कोणा वरवीं लुटूंक जाता ते सांगा. तस जालें देखून तूं 1 न्ही 2 न्ही 3 न्ही 4 न्ही आनी 10 जाल्यार गरी येत देवान दिल्ल्या त्या ग्रेस काय न्ही. आज हांव उक्त्या सांगता तुमकां न्ही संवसारीक ग्रेस काय वरवीं काम चलता, ह्या सर्गीच्या ग्रेस काय वरवीं. आज लोकां थंय आसलो तो मोग मायपास तांचे थंय आसली ती उर्बा उमेद त्या वरवीं हें सडटा न्ही. काली पयशे दितले मस्त आसात, पयशे दिवन हांगा मागण्यांक येनातले जायते आसात, तांचे पयशे आमकां नाकात. पूण हांगा आतां तुमकां आयको मेळटलें मागीर पयलींच्या वचपांत आसलें सगळें काम जाल्या उपरांत उरलें तो खंयच्याक वापरता म्हणलें जेवयात. मागीर आयकोया ताच्या पयलें हांव वाचून काडटें. जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आयिल्लो तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो. आपल्या वावराच्या फळांतलें तो कांयच आपल्या हातांनी व्हरूंक शकचो ना. जॉबान इतली जाप दिली की ना, जॉबा कडेन आसली हास्त बदीक बायल भुरगीं सकट ताची भलायकी सयत विबाडटाना. जॉबान कितें म्हणलें पुरपुरलो न्ही तो गुणगुणलो न्ही. जॉबाच्या बुकांत वचोर 1:21 जॉब चॅप्टर 1:21 कितें म्हणालो. आनी ताणें म्हणलें विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांत विणगोत्तां इल्लो खाली हातांनी तांवा इल्लो विणगो हांव परतून वेतलो आनी वेताने विणगोत्तां फाटी वेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें, सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. वाव जॉब आतां शिका दिता न्ही सर्वेस्पर दिता व्हरताना काडटा न्ही आनी काडिल्लो उपरांत दोडट्यान दिलें गी ना सर्वेस्परान जॉबाक. ही जाय जे तुजेर आनी तुजी आनी म्हजी आमची पाती न्ही. देखून तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पातयेनी आसा जाय. देखून तो मॅथ्यू 6:33 कितें म्हणटा, सोदा तुमी न्ही संवसारांत आस्त बदी ग्रेस काय वडवी काय सोदा तुमी पयलें तें सर्गीचें रास. देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें रास सोदा आनी ताची खुशी. देवाचो सांगात सोदा, देवाची कृपा सोदा, देवाचो आदार सोदा, देवाची कितें म्हणटा ती सर्गीची देणी सोदा. सर तुमकां दितलो खंय आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. एका रायाच्या राजवटकेंत जायतो लोक रिणांत पडलो खंय रिणांत हर एकलो रिणांत पडलो. आनी मंत्री कळ्ळें त्या मंत्रीन वचून सांगलें की राया कडेन राया तूं राय तुज्या राज्यांत सगळो लोक रिणांत बुडला. सगळें रीण काण आज कोणा कडेन कांयच ना, तांकां जिवंक सयत खर्च जातात म्हणटाना वयगी मंत्री कडेन सांगलें खंय थंयसर लोकांक एक कितें म्हणटात म्हजी एक हुकूम दी म्हणलो खंय. कितें म्हणून सर लोकांनी म्हज्या रावल्याराक येवेत आनी म्हजें कितें आसा म्हजो दूड घे भांगार घे म्हजें कितें रुपें घे म्हजें कितें आस्त बदीक आसा तें तांचें रीण फारीक करूंक तांणी कितें जाय तें वरयेत म्हणून सगळो लोक त्या रायाच्या रावल्यारांत एकठांय जालो. इतलो लोक आयलो कोणाक कितलें रीण आसलें तें रीण फारीक करच्या खातीर कितें रायाच्या रावल्यारांत आसलें मोलादीक तें सकट तांकां जाय जाल्ल्या भशेन तें काडूंक सोदून वता आसतना कोणी रायाच्या उदारपणा खातीर ताका अर्गान ताका म्हणटा ताका शाबासकी दिवंक ताजो उपकार बाडूंक कोणी येनात. सकट लोक आरोंक कुत्त पडला तांकां कितें जाय तेंच आनी सकट लोक तांकां कितें जाय तें सगळ्यो वस्तू आरयतना एकलो दाटो मोठो मनीस आयलो राया सरशी आनी राया कितें पळोवन रावलो. तुका कितें जाय गे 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 तुजें रीण फारीक करूंक तुका कितें पुराय जाय रावल्यारांत कितें आसा वर म्हणटाना ताकाच पळोवंक गेलो आनी राया सरशी वचून वय गे राया म्हाका जाय जाल्यार हांवें वरयत तुका जाय जाल्यार कितें आसा तें वरयत म्हणलो राय. वेता आनी रायाक उखलून वेता वेता आनी रायाक उखलून व्हरता. राय म्हणलो म्हाका दोर सायबा म्हाका सोड सायबा म्हाका खाली उखलता न्ही कितेंय म्हाका जाय जाल्यार वरयत म्हळें न्ही राया वय म्हाका तूं सुद्दां राया तूं आसल्यार म्हाका सगळें आसा राया म्हणलो खंय.
आज त्यांचं जर तर आमी त्या सरस्पराक हारोन धरला पोटलोन धरला आमच्या वेंग्यान धरला जाल्यार आमकां ताजें राजत तो दिता की ना राईत आमच्या संगत आसतना आमकां दुसरें कितें जाय गी सोदा तुमी सर्गींचे राज म्हळ्यार अर्थ तो ताकाच तुमी धरला तर ताकाच तुमी तुमचो करून घेतला जाल्यार विसारची गरज आसा विसार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो विसार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावत आपय ताका राखोन आसा तुका तो आपय ताका आपय ताका आपय ताका राखोन आसा तुका तो तूं जावन तुजो ताका कळीत आसा तुज्यो हर एक गरजान तो पावता विसारची गरज ना देखून हांव म्हज्या मिसावांत हांव सांगता न्हू 30 वर्सांत हांव ना विसारची गरज ना भाव भयणीनो ताका तुजो करून घेता जाल्यार तुजेर ताजो आशिर्वाद खंडीत आसतलो काल ती शिकोवन हांव आयकोन आसलो ह्या भावाची सतीश कुमाराची कितलो लोक आसा कितले समेच्या सेवेंत आसात 50 वर्सां 60 वर्सां जाल्यार तांचे काल एक 20 25 50 ते 100 जणच आसा शिवाय इतले वर्सां जाल्यार कांयच काल डेव्हलपमेंट दिसना अभिवृद्धी दिसना कित्याक आनी हांव वो देवाची उतर दिताना थंय अरे आयतारा उण्णे म्हळ्यार 30,000 आतां उतरल्यात लाख उतरला 2 लाख सर लोक थंय एकठांय जाता कित्याक आनी वो भाव म्हणटा हे म्हजे वरवीं न्ही म्हजे कडेन कांय आस्त आसा बदीक आसा म्हणून न्ही देवाचो आशिर्वाद आसा देखून हें काम चलता म्हणालो कितें देवाचो आशिर्वाद आसा देखून देव आमच्या सांगात आसा देखून देव तें चलोवन व्हरता देखून हे म्हळ्यार अर्थ कितें आमी कोणाच्या हातांत पडोवंक जाय आतां फाटीं येवया आयच्या पयल्या वचपांत इतिहासाचें दुसरें पत्र वचोर 26 ऐका आनी खंयच्यान वाचलें तुवें ताच्या पयलें 14व्या वेळेन तूं वाच आपले काम संपयल्या उपरांत ताणें उरलेलो दुडू रायाक आनी जेहोयादाक पाटें दिलो आपलें काम संपयल्या उपरांत म्हूण आसा थंय खंयचें काम ताणें संपयलें जाणात गे तुमी मंदिराचें दुरुस्तेचें काम देवाच्या मंदिराचें दुरुस्तेचें काम संपयल्या उपरांत कितें केलें ताणें उरलेलो दुडू रायाक आनी जेहोयादाक पाटें दिलो पळय आनी इतलो तुमकां आयवज आसलो मंदिराच्या दुरुस्ते खातीर तो जाय तितलो वापरून उरलो दुडू तो कितें करता रायाक आनी जेहोयादाक पाटें दिलो जेहोयादान ह्या दुडवान सर्वेस्पराच्या मंदिरा पासत आयदनां सेवा धर्मा आनी होम बलियां पासत आयदनां कांसे आनी इतर भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां खरयली ते उरल्या पयशांनी तो मजा मारिना कितें मंदिराक गरज आसा कितें देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर गरज आसा स्तुती आराधना करूंक गरज आसा कितें ताच्या बले खातीर गरज आसा त्या खातीर तो वापरता आनी मुखली वड सांगता आयका जेहोयादाची जिणीभर सर्वेस्पराच्या मंदिरान निरंतर होम बलियांची भेटवणी जातली निरंतरी सरस्वतीच्या मंदिरांत कितें जातली होम बलेची भेटवणी जातली स्तुतीची भेटवणी जातली सेवेची भेटवणी जातली समर्पणाची भेटवणी जातली निरंतरी म्हणटा देवाचे उतार तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितांत सरस्वतीची निरंतरी स्तुती जावं सेवा जावं मात्र न्ही तुजी उर्बा तुजें कितें आसा पळय कशें जेवयादान ते सकट उरलें परत मंदिराच्या उद्दारगते खातीर गरजां खातीर वापरलें तसलो मनोभाव तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येताना कितें जाता मुखार आयका जेहोयादा पिके म्हातारे प्रायर मेलो लांबाव ताका मेळ्ळें तो मरतना ताची प्राय 130 वर्सां पर्यंत जियेलो ताका दाविदाच्या शहरान राया सोवे निकेपिलो ताका निकेपिलो कित्याक ताणें इस्रायलाच्या देवाची आनी ताच्या मंदिराची सेवा भोव बऱ्या कसले एक भाग पळ्या ताका राया सवे ताका निकेपिलो कित्याक ताणें इस्रायल देवाची आनी मंदिराची भोव बऱ्या तरान केल्ली बऱ्या तरान सेवा केली आज हे मतीन तेजे हांव जियेता पर्यंत म्हज्या जिवितांत म्हज्या सरस्वतीची हांवें बऱ्या तरान सेवा करची उर्बेन हांवें सेवा करीचे निरंतरी हांवें सेवा करीचे आनी ताका तुका हें भाग कांयच केदींक सुवणें ना एका दिसाक एका घडयेक तुजी ती उर्बावणी जावनच
एका घडये की एका दिसा की ही उर्बा तुझे थंय उणें जावन आसा त्या निरंतर तूं ताची सेवा करता आसतना ताची कृपा वाळूनच आसता. पूण मुखार कितें जाता आतां ऐका. जेहोयादाच्या मरणा उपरांत पूण या जेहोयादाच्या मरणा उपरांत कितें जाता. जुदाच्या फुडाऱ्यांनी येवन राया मुखार सर पडून ताका नमन केलें. उपरांत रायान तांचें उतर पळयान आयकलें. गे राय तांचें उतर आयकता. तांणी सर्वेस्पराचें आपल्या पुर्वजांच्या देवाचें मंदीर सांडलें. जेन्ना तूं सरस्परा सांडताय ताजें मंदीर सांडताय कितें जाता. आनी ते पुजा खांबेची आनी मुर्तीची पुजा करूंक लागले. सरस्पराची पुजा जावच्या बदलाक सरस्पराक बलिदान भेटोवच्या बदलाक मूर्ती पुजा तांणी केली. तांच्या ह्या अपराधाक लागून सर्वेस्पराचो क्रोध जुदाचेर आनी जेरुसलेमाचेर आयलो. पळयान गे आतां सरस्परा कोणशाक दवरलो. मुर्त्यांक मुखार दवरलें. सरस्पराचो क्रोध तांचेर आयलो. देखून मागीर पाटी थंयसर एब्राहिमाच्या पत्रां 13:5 कितें म्हणटा. पयशे आसो दुडू आसो मोगीक बोंब्या पुजा भाव भयणीनो. आतां सरस्पराच्या कामा बदलाक तुजें गमन येता दुडवाचेर, तुजें गमन येता ग्रेस्काचेर, तुजें गमन येता पदवेचेर, तुजें गमन येता नांवाचेर, तुजें गमन येता शाबासकेचेर. त्या दाळाक ती जाता एक बोंब्या पुजा. ऐका दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका. दुडवाची आशा आहे की बोंब्या पुजा. ग्रेस्काची आशा बोंब्या पुजा. आमी जावं परत सुरू करतना सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी काम सुरू करता. क्रमेण आज सेवा कितें जाल्यात. सरस्पराक कशें हें पळय जेवयाद अंतरल्या उपरांत त्या रायान लोकांचें आयकलें. लोकांनी आयकून तांणी सरस्परा देगेक दवरलो. आतां पाटी तरी तांकां सर्वेस्पराशी पाटी हाडचे खातीर ताणें तांचे मदें प्रवाद्यांक धाडलें. तांणी तांचो अपराध दाखोवन दिलो पूण ते तांचें उतर आयकलें ना. परतून प्रवाद्यांक धाडणी देव तांचें कितें म्हणटा तांचें सूख दाखोवन दितात. पूण प्रवाद्यांक कितें आयकलें नात. तेन्ना याजक जेहोयादाच्या पुता जेकारियाचेर देवाचो आत्मो आयलो. मागीर पळय हाका प्रवाद्याक जकारियाक देव विस्तांनी धाडटा. देवाचो पवित्र आत्मो ताजेर देवान येता जेहोयादाच्या पुता जकारियाचेर. आनी जकारिया वचून कितें करता. जकारिया तो लोकां मुखार उबो रावलो आनी ताणें म्हळें देव अशें सांगता तुमी सर्वेस्पराचे आदेश कित्याक पाळिना. आज कित्याक तुका आनी म्हाका भिरांत. कित्याक तुजेर म्हजेर आमचे कश्ट आयल्यात म्हूण कित्याक जकारिया बरी आमकां सांगूंक भिरांत. जेन्ना भाव भयणीनो कित्याक तुजेर म्हजेर आमचे कश्ट येतात सारकें समजून घेया. जेन्ना तुजें म्हजें आमचें गमन सरस्पराचेर आसलें, जेन्ना तुजी ती उर्बा आसली, जेन्ना तुजी सेवा आसली, जेन्ना तुजें समर्पण आसलें सरस्पराचें तुका सगळें बरें जातालें. आज तें सरस्परांतून तुवें पयस केलां हांवें देखून आज तुजेर हे कश्ट आयल्यात. कशें जकारिया तांकां दाखोवन दिता पळया. ऐका देव अशें सांगता तुमी सर्वेस्पराचे आदेश कित्याक पाळिनात. ह्या वरवीं तुमकां कांयच बरेंपण जावचें ना. तुमी सर्वेस्पराक सांडला देखून तोय तुमकां सांडटलो. सरस्पराक तुमी सांडला देखून तोय तुमकां सांडटलो. हें म्हजें उतर न्ही. जेन्ना देवाक तुमी सांडटात देवूय तुमकां सांडटलो. वडोले भावान स्तुती गायनांक चलोवन व्हरतना म्हळें सावलान देवाक सांडलो. वय मू सावलान देवाक सांडलो देखून देवान सावलाकय सांडलो. मात्र न्ही सावला सोपूत जोनातान दाविदाचो आप्त मित्र जाल्यार सावलाचें सिंहासन जोनातानाक फावो जावंक ना. बापायच्या गुन्यांवा खातीर दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पिळगे पर्यंत बेजानतली शिक्षा हांव धाडटलो. देखून आज भाव भयणीन हें गरजेचें. तुमी जेन्ना सरस्परा सांडटात सरस्पर तुमकां सांडटा. खंय गे अप्रूप वर्सां हे फावटी तुमी येतात. पळया हाजेरी घालया. म्हाका कांय उणें ना भियेनाकात. जेन्ना तुमी सरस्परा सांडटा सरस्पर तुमकां सांडटा. तिका दोळे उक्ते दवरा. जेन्ना इल्लें आलशीपण आमी दाखयता हांव सरस्पराक वाखाणूंक गी नांव वाडूंक गी ताची स्तुती करूंक गी सेवा करूंक गी या आमचें समर्पण आमी सांबाळूंक गी तेन्ना सरस्पर आमकां सांगता मागीर ताका दुरसां नाकात. पिडा आयली आकांत आयलो दुस्मान आयले कितें हें जालें तें जालें ताका तुमी करा कित्याक बरोवन गेला हांगा. सरस्पराक तुमी सांडलो देखून सरस्परान तुमकां सांडला. पूण तांणी ताचे विरोध कुटमोल केलो आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणे ताका सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या
आंगणान फातरावन जिवेशी पळय मारलो देवाचो तो स्वीकार करच्या बदलाक तांणी कितें केलं ताका पात्रांवन जिवशी मारलो. आज तुमकां वाट दाखयतल्यां की तुमी आयकोनच्या बदलाक ना म्हजी खुशी करता न्ही तुमी आमी आमची खुशी केदाळ करता. सिराकाच्या बगंदा वचोर 5 वळी 1 तो 3 ऐका जेन्ना आमचे कडेन ग्रेस काय आसा आमचो अहंकार वाडटा आनी सडटा. सिराकाच्या बगंदा वचोर 5 वळी 1 तो 3 सिराक चॅप्टर 5 वर्स 1 to 3 वयर कितें बरला ग्रेस्त काय आणि गर्व. ग्रेस काय तुका गर्व वाडटा अहंकार हाडटा आनी त्या कितें जाता तुजे ग्रेस्त कायेचेर तुजी पातयेनी दवरिनाका देखून तुजे ग्रेस कायचेर तुजी पातयेनी दवरिनाका वा म्हाका जाय तितले म्हजे कडेन आसा अशें म्हणनाका. म्हाका जाय तितलें आसा कांय उणें ना म्हणून अशें म्हणनाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जियोंक तुज्या वंदवण्या फाटल्यान वचनाका. तुज्या काळजाच्या अत्रेका प्रमाणे ह्या वंदवण्या प्रमाणे जियोंक तूं वचनाका. म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणनाका. न्ही अहंकार आसात आमच्या आतां हें आसा संवसारांत. काल सान आयकलें एक न्यूजांत 10 वर्सां पयलीं ताजो बापूय सरलो खंय नॉर्थ हाजो कोरिया असो प्रेसिडेंट असो. आतां बरो 1 म्हयनो 10 वर्सांचो काल म्हणटात वार्षिकोत्सव संभ्रमच्यात कोणी मेल्यार हेज्या उपरांतच खंय 1 म्हयन्या उपरांत तांकां पुरी तेजो मसा पुरोवन वचो कोणी आसोंक नजो खंय 1 म्हयनो त्या रायान ताणें तेंच्या प्रेसिडेंटान हें केलां उलो दिला तेंच्या लोकांक स्मायल सयत करूं नजो कोणी स्मायल केल्यार तांकां धरून कुडयचें खंय ताणें नसल्या बरी कोणी नसो नजो खंय तांचो कोणाचो जल्मा दीस जाल्यार तो आचारान करूं नजो खंय कोणी मेल्या जाल्यार तांचें मोडें पुरो नजो खंय म्हणजे कितले दीस बळे तें बळे ताजे खातीर मावंट रावंक आसा ताका माना खातीर करूं तितलेच ताजे उपरांतच खंय. अर्थ कितें कितें वाचलें तुवें आतां म्हजेर कोणाक पदवी आसा म्हजे कोणा पदवी आसा अशें म्हणनाका. गर्व अहंकार देखून आसा चलता बाबा संवसारांत चलता पूण एक दीस असो येतालो की सुणें तुमकां उंचें ना म्हणटात न्ही सुणें तुज्या सशी उंचें ना म्हणटात न्ही. कित्याक सर्वेस्पर तुका क्यास्त लायलेल्या बागा रावचो ना. हें बरयलां भाव म्हयनेन कितलेय व्हड जा कितलेय गिरेस्त जाय कितलेय तुमी काल म्हणटा सर्वाधिकारी जाया आसा चरित्र नव आसात ते उरले गी सर्वाधिकारी जावन उरले गी कोणी उरला गी हिटलर उरलो गी मुसोलिनी उरलो गी सद्दाम उरलो गी सांगा लादान उरलो गी आनी कोणी आसो न्ही उरता ते कोणी उरनात. ग्रेस काय बरी अहंकार हांगाय त्या लोकांक तेंचं जालें तांणी कितें केलें सोम्याच्या प्रवाद्याक सरस्वतीच्या प्रवाद्याक तांणी जिशी मारलो फाटीये. अशें जोवाश आपणाक जेकारियाच्या बापय जेहोवादान केल्लो उपकार विसरलो. पळय न्ही जोवाश राय आनी केल्लो कोणें केल्लो ताणें जेहोयादान केल्लो उपकार विसरलो. पळय न्ही तोच विसराता रायत विसराता आनी ताणें ताच्या पुताक जिवेशी मारलो. आनी हाका जेकारियाक ताणें जिशी मारलो. तो मरतना ताणें म्हळें सर्वेस्पर हें पळेव आनी फारीकपण घेव. पळय न्ही जेकारिया मरतना जाल्यार अशें म्हणून तो मेलो कितें म्हणालो सर्वेस्पर तुका पळोवन घेव सर्वेस्पर तुजेर फारीकपण घेव आनी सर्वेस्पर फारीकपण घेता की ना कित्याक देवाचें उतार सांगता सिराका चॅप्टर 28 वर्स 2-3 कितें म्हणटा का सिराकाच्या बगंदा वचोर 28 वर्स 3 आनी 4. एक मनीस दुसऱ्या राग धरून आसत जाल्यार फारीकपणा विशयांत आसा तरी पातकी तांकां वेंग मारता सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्याचें फारीकपण घेतलो. बरोवन घाला भाव भयणीन रोमा घरां बदल्या पत्रांत ती बरोवन घाला वचपा 12 ओळ 19 ऐका रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 19. म्हज्या मोगाच्यानो तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांवूच तें पाटी फारीक करता. आनी हांगा जेकारिया तें सुसारता मरता जेकारिया सरस्पर तुका पळोवन घेवं आमी साबारपण म्हणटा न्ही देव पळयतलो म्हणून म्हणटा आमी ना कोणी आमकां अहंकार दाखोवन आमचेर कांय जुलूम आदरती जाल्यार कितें म्हणटा आमी देवेर तुपेर देव पळयतलो तुका मात हांगा ताणें म्हणलें देवूच तुजें फारीकपण घेव म्हणून सांगलां मात न्ही ताका कितें जाता म्हणलें पळय तें बरोवन घालां. जेकारियान म्हळें मात्र न्ही ह्या हाका कोणाक त्या हाका ताचें नांव जोवाश गी जोवाशाक कितें जाता म्हणलें आतां ऐका. 1 वर्स सोमतस आरामगाराचे फौजेन जोवाशा विरोध झूज केलें. पळय आनी दुस्मान उब जालेत
देवातावन पयस गेल्या तक्षण जोवाशा विरोध दुस्मान उब जाले आनी ते जुतान तांणी जेरुसलेमान पावले आणि तांणी लोकांच्या फुडाऱ्यांक जिवेशी मारले आनी ताच्या फुडाऱ्यांकच तांणी जीवशी मारले आणि तांचे कडचे लुटलेले ते सगळे दामस्काच्या रायाक धाडून दिले. मात तांचे कितें आसलें तांची ग्रेस्काय आस्त बदीक जोवाशाची आनी ताच्या राजवटकेची सगळी तांणी लुटली आणि सगळे दामस्काच्या रायाक धाडून दिले. आनी पळया न्ही दामस्काच्या रायाक आनी एकल्याक तांणी धाडून दिले. खंय आसा जे आस्त बदीक ग्रेस्काय वडविकाय खंय आसा ताका हें केल्ले ताजो अधिकारी ताका पुसलायिल्ले ताका सरस्परांतून विंगड केल्ले अधिकारी खंय गेले तेव्हा भाव कोणेय तुका पुसलायल्या रे हांव सांगता तुमकां तांचेरी दाड पडटली कोणाक आयकोन तूं देवातान पयस गेलाय तांचेरी पडटली तुवें तांकां आयकल्यार तुजेरी पडटली कोणाक आयकाचें कोणाक आयकाचें आयकतो बापाक आयकताच्या पुता आयका तुमी देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला आयकतो बापाक आयकताच्या पुता आयका तुमी देवा बापा साबार पावटी उलयला सर्वांसंगी उलयला साबार पावटी उलयला सर्वांसंगी उलयला पोता मोकांत उलयला आयकतो बापाक आयकताच्या पुता आयका तुमी देवा बापा सर्गी देखून आमी सरस्पतान पयस गेल्ल्या वेळार सरस्पताच्या सेवाका मुखांतर तांकां सत्राय दिता वडोल आमी सांगले ग्रेस्तांक सत्राय हांगा सत्राय दिल्ल्या उपरांत ताणें स्विकार करून जोवाश म्हणल्यार रायान देखून दुस्मान ताजे विरोध उपराडतात ताज्या अधिकाऱ्यांक जिशी मारतात ताजें कितें आसलें सगळें ग्रेस्काय लुटतात आनी दामास्काच्या रायाक व्हरून दितात आनी आरामगारांची फौज थोड्या सैनिका सोवे आयिल्ली पूण सर्वेस्पुरान एक व्हड फौज तांच्या हातांत घाली कित्याक इस्रायलितांनी सर्वेस्पुराक आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सांडल्लो परत्यान पळया देवाक सांडिल्ल्या वेळार त्या परजेक दुस्मनाच्या हातान घालता देव देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कंसाचें हांवें म्हज्या सरस्परा सांडचें न्हय जॉबा बरी हांवें ताका चिटकोन रावचें विश्वास रावचें कितें जावं कोणी जावं म्हाका दुसऱ्यान सांडल्यार हांवें म्हज्या सरस्परा सांडूंक ना जाल्यार कांयच म्हाका उणें ना हांव तुमकां सांगता कोणेय तुमकां सांडल्यार सांडूंक सोडा भियेनाकात पूण तूं सरस्परा सांडी नाका कित्याक सरस्पर तुका कोणें सांडल्यार तो आमकां सांडिसो कोणें फोटयल्यार आमकां फोटोसो ताचे अशें आमी दुस्मान नाडटाना ताचे संगी झियेतेल्या दुख नासताना सासनाच्या हें सत भाव हें सत कित्याक सरस्वत तुज्या पक्षान आसा मात न्ही तुज्या पक्षान जुस्ता मात न्ही तूं ताका विश्वासी रावल्यार तो सदांच तुका विश्वासी रावतलो पण हांगा पळया जोवाश म्हळ्यार राय कितें जालें इस्रायल परजेक दुस्मानाच्या हातान घालें आनी अशें जोवाशाक फावो ती शिक्षा मेळ्ळी. आरामगारांनी झेकारियान मरतना कितें म्हणलें देव तुका पळयतलो आनी परीकपण आनी हांगा कितें जालें अशें त्याच जोवाश रायाक फावो ती शिक्षा मेळ्ळी फावो ती शिक्षा मेळ्ळी. आनी आरामगारांनी कठीण पिडेंत वळवळतेल्या ताका सोडून गेल्या उपरांत ताच्या सेवकांनी ताचे विरोध गुटमळ केलो. ताच्याच सेवकांनी ताचे विरोध गुटमळ केलो कित्याक ताणें यासक जेहोयादाच्या पुताक जिवेशी मारलो. पळयानी केदाळा कोण खंयच्या रितीन परता म्हळ्यार ह्या जागो बदलयता या ग्रूप बदलयता या पंगड बदलयता म्हूण सांगूंक जायना भाव भयणीन. पूण सदांच तूं सरस्वच्या पक्षांत आसाय जाल्यार सरस्वत सदांच तुज्या पक्षांत आसतलो. देखून संवसारांत हाची ताच्यांची पक्ष घेनाकात आनी निमाणे देखून कितें जालें जोवाशाक तांणी ताका ताच्या सहंतुळणार जिवेशी मारलो. जाल्यार ताका जिवशी मारलो. कोण जेजून म्हळें न्ही पेद्रूक तुजी तालवार पोत्यान घाल. कोण तालवार घेता माथ्या वांजेला वस्तू 20 आनी 6 वळ 50 आनी 2 मॅथ्यू 26:52 मॅथ्यू 26:52 तवळ जेजून ताका सांगलें तुजी तालवार पोत्यान घाल. जे कोण तालवार घेतात ते तालवारीन नाश जातले. हांगा जवाशाक ताच्याच पळय लोकांनी ताका कितें केलो गुटमळ करून ताका जिवशी मारलो. जिवशी मारलो मात्र न्ही मुखली वळ सांगता ताका राया सोवे समाधी करूंक ना. ताका खंय गेलो
ताका दाविदाच्या शहरांनी केपिलो ताका व्हरून दाविदाच्या शहरांत निके पेलो ताका मातयेन घालो थंय पोणांत पूण रायांच्या समाधीनी ताका केपिलो ना. खंडीत ताका तो मान फावो जावंक ना जावचो ना कित्याक म्हळ्यार तो सरस्परा विश्वासी रावलो ना. मात्र न्ही जें कितें ताच्या पयलीं जेवयादाच्या वेळार जाल्लें त्या सरस्वतीच्या मंदिरांत कितें जातालें निरंतरी जेवयादा प्रवादी जावन आसतना जोवाश कोणाक आयकल्लें ताणें जेवयादाक आयकल्लें कित्याक म्हळ्यार सरस्वराचो प्रवादी तो आनी त्या वेळार राया संगी मंदिराचें तें दुरुस्तीचें काम जालें मात्र निरंतरी स्तुती जाली सेवा जाली समर्पण सगळें जालें वय मू त्या तांचे आशिर्वाद आसलो की ना पूण लोकांचे आयकून मागीर जेन्ना तो उपराटलो मात्र न्ही जेवयादाच्या पुताक सेकार्याक ताणें जीश मारयलो सगळें सत्यानास. देखून जितलो तूं आनी हांव आमी विश्वासी रावता सरस्पराक तितलो सरस्प तुका आनी म्हाका आमकां विश्वासी रावता मात्र न्ही ताचो सांगात दिता मात्र न्ही कितेंच कांयच तुका म्हाका कोणें जावचें ना. आमी हांवें संवसारीक ग्रेस्कायक वडविकायक पदवेक अधिकाराक आशेवची गरज ना. हर एका गरजांत सरस्प देव तुका आनी म्हाका आमकां पावतलो. देखून सदांच विश्वासी रावया मात्र न्ही जितले विश्वासीपणान आमी ताची सेवा करता तितलो ताचो आदर आनी आशिर्वाद करपा आमी सोडटा. देखून वस्सु बाबत इस्स भातयेनी वस्सु विश्वास हेंच समर्पण सदांच आमी करूंक देवा लागीं कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.